चित्रा तुका इन्सिडेंट झाला तो कितें जालें सारकें सांगूंक शकता? हांव 169 जो आमचो सर्वे नंबर आसा पळय तितून आमी झाडां लावपाक गेल्ली आयज 169 झाडां लावपाक गेल्ली. सो आमची सगळी गेली फुडें आनी जेन्ना आमी थंय पावली न्हू आमी आमच्या इतल्या सर्वे नंबर आमी व्हिडिओ काडूं शकता. सो तेन्ना हांव व्हिडिओ काडपाक गेलें म्हणजे आमी झाडां लायता पळय ती तेंचो एक कोण तरी मनीस येयलो आनी डायरेक्ट न्हू म्हाका हांव न्हू वयल्यान ताका अशें फाट करून आसा कळ्ळें. डायरेक्ट येयलो आनी व्हिडिओ डिलीट कर आत्ताच्या आत्ता अशें म्हणून तेणी म्हाका डायरेक्ट सांगलें. व्हिडिओ डिलीट करून घेतलो तेणी म्हाजे कडल्यान थंयसर. म्हणजे आमी झाडां लायलेली व्हिडिओ डिलीट करपाक सांगूंक जाता तेंच्यान. पण तुमका भितून वता तेणे सांगलें न्हू की तुमी अलाउड तुमच्या घरा आमी तेंका सांगलें तेंच्या प्रॉपर्टीच्या काडूंक ना आमी तेंच्या प्रॉपर्टीच्या काडूंक ना. पण तुमचे काडपाक अलाउड म्हणून तेणी सांगलें आमकां आमच्या काडपाक आमी आमची झाडां लायता पळय तितलोच व्हिडिओ काडलेलो फक्त न्हू झाडांचो. हो व्हिडिओ हे करपाक डिलीट करपाक लायलो तेणी म्हाका. फुडें घे तुमकां दिसना तुमकां हे आतां इतलो तर सद्याक तर आमकां त्रास त्रास खूप त्रास आहा. आतांच आमकां इतलो त्रास जाता जाल्यार हेज्या फुडें आमकां खूप त्रास आहा. खूप म्हणजे खूपच. आतां तुमच्या फुड्यानूच जर इतलें जाता जाल्यार हेज्या फुडें कितें जातलें आमकां? आमच्या प्रॉपर्टीन वचून आमच्या भुरग्याचो आनी न्हू एक सांगता हेजे उत्तर आतां कोण दितलो? फुडें आमी येयली रा आतां इतलो लोक आसतना तेणी म्हाका व्हिडिओ काडला म्हणून आडयले. फाल्यां सकाळी आपल्या प्रॉपर्टीन म्हणून आमच्या कोणूय येयले कळ्ळें. म्हाका तेणी खरें सांगता म्हाज्या आंगार असो येयलो म्हाका सो त्या टायमाक भंय दिसलो. कस करून इतले लोक आसतना हांव भियाले. फुडें म्हणटा तुमी एकलो येवपाक खूप भंय आहा खूप भंय आसा. तर ऑलरेडी तुमी जे म्हणटाले पळय की हो प्रोजेक्ट येयल्या उपरांत येयल्या तुमकां उपरांत खूप भंय आहा खूप भंय आसा. तो तुमकां एक्सपिरियन्स ऑलरेडी मेळलेलो हो आसा. एक्सपिरियन्स आत्ता एक्झाम्पल आहा. रावपाक भंय आमकां. जेन्ना आमी जॉयन मामलेदारान आमकां इन्फेक्शन आसा म्हणून आमकां तेका नयन भिडे आनी आमकां बीन हियरींग आसली तेन्ना आमी गेल्ली 4 जाणां. तेन्ना तेणी सांगलेलें तुमकां हो रोड फ्री आसतलो जाय तेन्ना तुमी गाडी घेवन येवं शकता. केन्नाय हो पब्लीक रोड आसा हे रोडाक कोणूच तुमकां आडयना. त्या उतराक हांवें तेका विचारलें तुजे बाउन्सर आसा न्हू थंय. तेणी सांगलें ते कांयच करचें ना म्हणून. आयज तेणी येवंक जाय आसलें ते बाउन्सर हांगा कितें करता ते पळोवपाक. मागीर ते आतां इतलो टायम आमकां आडोन कोणाक फोन लायता एकटोय कित्याक येवंक ना? तर अधिकाऱ्यांच्या मुखार एक सांगप आनी हांगासर दुसरें एक सांगप आनी हांगा येयले आमी आमकां मागीर आडोवपाचें. थंय सांगता तो पाया पडोन आपूण कांयच करचो ना एक कांयच करचो सांगता ना. आनी हांगासर दुसरोच घडटा.